Just imagine. इश्टानो, म्हादईची ट्रिब्युनल टीम गोंयान येवन गेली फाटीं. तें तुमकां खबर आसात. टीम मेंबरांनी वयता थंय WRD ऑफिसार रावन उजरावन काडले. हांवें बायलेक म्हटलें, तुका नुस्तें उजरावंक येना पळय तितले बरे म्हादई ट्रिब्युनल टीम ऑफिसरांक उजरायतात. मागीर तेच्या मागीर कितें जालें तें हांव सांगिना अशें बायलेक म्हणटकूच तेणें कितें सांगतलो. तर म्हादई ट्रिब्युनल टीमीन थारायला की प्रत्येक बंधारो, प्रत्येक डॅम क्लोजली इन्स्पेक्ट करप. आतां हें आयकून फिल्मी एक्ट्रेस पाओली डॅम सामकी भियाल्या. Just imagine. इश्टानो, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड bagged the Computer Society of India's Nihilent A Governance Award for its online scheme management framework. We all are proud of you and congratulate GL for this award. But our question is, how did Chief Minister manage this award too? हो अवॉर्ड मेळ्ळो आनी GLचो चेअरमॅन दत्तप्रसाद नायक इतलो खूश जालो की तेणें कितें तरी विकतें घेतलें. वॉट इज दॅट? I take pride and pleasure. ओके. सो यू टूक प्रायड एंड प्लेजर. प्रायड बजाज कंपनीची आनी प्लेजर हिरो होंडाची. की बरें आहा. पण दत्तप्रसाद, अवॉर्ड मेळपा फाटल्यान तूं कोणाक थँक्यू म्हणपाक सोदता? कंप्युटर सोसायटीचो चेअरमॅन, डायरेक्टर, मेंबर्स हांकां? I first thank our Honorable Chief Minister Shri Manohar Parrikar. विजय सरदेसायाचो डावट सारको आसलो तर. गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड म्हणटा पळय, हे व्हडले स्कॅम जावन आसा. हे सरकार आहा पळय, अरे छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आनी राजस्थानान BJP पावरान येता. थंय आसा मरे. गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेडाक हो नॅशनल अवॉर्ड कसो कितें मेळटा? हे सगळे नॅक्सस मरे. जस्ट इमॅजीन, दिल्ली आनी मिझोरम जर BJP येयलेली जाल्यार म्हाका दिसता GSIDCक ऑस्कर नॉमिनेशन मेळटलें आसलें काय कितें रे? हेच परिवर्तन काय कितें? हो युटर्न मरे सारको काय कितें जाल्ला रे? हो विजय सरदेसाय वेश्टोत BJPचेर तोफ दागीत आसता. ते बाबडे BJP वाले कितें जावं, आनंदाच्या क्षणी, जल्लोशाच्या क्षणी विजयाचो उगडास काडटाच काडटा. मरे, भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो, भारतीय जनता पार्टीचा विजय सरदेसाय असो, अशें ताका उठटा कितें भितर? आमकां कितें खबर? पण विजय सरदेसाय म्हणटा न्ही सदांच म्हणटा पळय तो, युटर्न मारा, युटर्न मारा, युटर्न. युटर्न हो युटर्न म्हणजे कितें? कितें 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 युटर्न कितें? कशें आसता तो? कितें करपाक जाय? युटर्न म्हणजे कितें? हो आमी खूब सोदपाचो यत्न केलो आनी अखंड रिसर्चा उपरांत आमकां कळून चुकलें की ह्या संवसारान 2 युटर्न आसतात. एक RTO ऑफिसराक पळयतकूच कॉलेजीचे भुरगे मारतात तो युटर्न. आणि दुसरो स्टेजीर भाशण करतना मारता तो ऑन द स्पॉट युटर्न. आयज हे सरकार जे आसा, हे BJPचे सरकार, हांव पॉलिटिक्स उलोवपाक नासलो पण स्पोर्ट्स इव्हेंट म्हणून सांगता, तेंच्यांनी जो प्रेसिडेन्शियल कॅन्डिडेट आसा, कोण तरी वल्लभभाई पटेलाच्या नांवान, कोण तरी वल्लभभाई पटेलाच्या नांवान, कोण तरी वल्लभभाई, कसले उच्चार हे? कितें? आमकां वल्लभभाई पटेलाचो रेस्पेक्ट आसा. ही बाव और हेड बिफोर हिम, तो आयर्न मॅन आसलो. तेणे आमची इंडियाची आफ्टर लिबरेशन, आफ्टर इंडिपेंडन्स, एक युनायटेड इंडिया आमची करून दाखयली. कसलो युटर्न रे हो? सॉलिड मरे. Just imagine. बरे, फाटी विष्णू वाघ म्हणटालो की CM खंय आमदारांचो जीव काडटा, भरपूर काम करून घेता खंय तेंच्या कडच्यान. पयलीं आमकां खरें दिसलें ना, पूण एक दीस विष्णू वाघ प्रेस कॉन्फरन्सीक आयलो, पण तेजे 1 वर पयलीं तो CM कडेन वचून येयल्लो. कित्याक तें आमकां कळ्ळें मागीर खरोच CM कडेन वचून येयलो आसतलो म्हणून. खरेंच रे बाबा, CM आमदारांचो जीव काडटा सामको. पण विष्णू खबर ना, CM आमदारांचो जीवच काडिना तर आपल्या बर्थडे दिसा कार्यकर्त्यांचे रगत सुद्धा काडटा. म्हणजे त्यांच्या स्वखुशीन. इट्स कॉल्ड ब्लड डोनेशन.
आणि रगत काडटा थंय हेल्थ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत पार्सेकर तुरंत पावलो सीएमाक मेळपाक, सीएमाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक, विश करपाक बर्थडे. तुमी न्हू बेश्टेच कितें हें करनाका. Just imagine. लिबरेशन डे दिसा काशीनाथ मयेकरान योग्य मुद्दो काडलो पूण वाक्य चुकीचें वापरलें. आणि लोकसभा इलेक्शन जाल्यानंतर इलेक्शन कोड लागतलो, मागीर विधानसभेचें अधिवेशन केन्ना घेतले हें कितें आमच्या दोळ्यांक पानां पुसतात काय कितें? हें कितें आमच्या दोळ्यांक पानां पुसतात काय कितें? हें कितें आमच्या दोळ्यांक पानां पुसतात काय कितें? दोळ्यांक पानां पुशिनात, तोंडांक पानां पुसतात आनी दोळ्यांक उदक लायतात. मयेकर बाब, तुमकां दोळ्यांक उदक लावप म्हटल्यार कितें तें दाखयता हांव. एक्चुली खरें कितें तें पळया, हांगा पळया. आमच्या इंडियेचो भारतरत्न मिल्खा सिंगाक सुद्दां पिशान काडलो हेंच्यांनी. अक्षरशः मिल्खा सिंगाच्या कानान घातलें आनी आमच्या दोळ्याक उदक लायलें. कशें तें पळया हें पळय. Just imagine. Finding, ladies and gentlemen, presenting India's greatest ever athlete, the one and only Flying Sikh, Milkha Singh. Let's give a huge round of applause to one of the greatest sons of India. जिन्होंने एशियन गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स, ओलंपिक्स तक लेकर देश का नाम रोशन किया है. ट्रू. मिल्खा सिंगाक धांवडायलो टॉर्च घेवन 2 करोडाचो, पण ताका फ्लेम ना. बाबडो मिल्खा सिंग स्पोर्ट्स स्पिरिटान धांवलो ती व्हडली गजाल. बरें, आमच्या हे मिल्खा सिंगाक धांवता ते पळोवन आमचे आमदार सुद्दां धांवपाक रेडी जाले. श्रीपाद भाऊन तर आपले शूज काडलेले ऑलमोस्ट धांवतलो म्हणून. की तांच्यांनी आजच्या ह्या रन फॉर युनिटी उक्तावण करचें, तशेंच आमचे It was a memorable and unimaginable sight to see. MLAs running and sprinting for unity. बेश्टेच रे, हळू रनिंग. खंयच्या तें Just imagine. बरें इश्टानो, आयज जास्ट इमॅजीन आमी हांगाच सोंपया. आयचो एपिसोड हांगाच सोंपता. पण तुमकां कितें सांगपाक जाय, फीडबॅक, मेल कितें दिवपाक जाय, धाडपाक जाय जाल्यार features@prudentmedia.in हाचेर तुमी तो अवश्य धाडा आनी तो हांव मागीर तेजेर इम्प्लिमेंट करतलो. टेक केअर आनी गूड बाय. बरे भशेन रावा. कितें म्हणटा? पब्लीक डिमांड वाडलो ते खाताराक म्हाज्या. ओके इश्टानो, पब्लीक डिमांड जाता तुमी आनी कांयच करूं शकना न्ही. यू हॅव टू गिव. DJ, play it again. Bye. Just imagine. काय बोरी ते उलयता मोनान, येता ते मोनान. वागा भितुल्या जर्नलिस्टान तेका उडयला काय रे फोणान. एडिटर जाला विष्णू पयली जायत्या मराठी पेपरांचो साबार. 2012 गाराणी घालून केली तेणे काँग्रेसी काबार. काँग्रेसानी आता आमदार BJPचो. स्विचे
100% दिता म्हणून तेका पारीकारान सांगलेलें. इलेसावा उपरांत विष्णूक दिलें ताटान कितें सांडलेलें उरलेलें. तिरयो स्टार्ट करा म्हणून विष्णू बॅटिंग करतालो एसेंब्लीच्या हॉलान. साश्टीचे वोट मेळत जाल्यार 2 सिक्सरी मारूंक मेळटा एका बॉलान. तिर्यांनी पाडे एकामेकाक शिंगा दोंगसून मारून उडयता. विष्णू म्हणटा नो प्रॉब्लेम, तेंची शिंगा रब्बरीन हांव उडयता. मिनिस्ट्री दिना म्हणून विष्णू धरपाक लागलो शेरकाराक रॅन्सम. विष्णूचें तोंड बंद केलें, दिलें तेका काला अकादमीचें चिंगम. विष्णू जाला पारीकार शेरकाराचेर पयल्या दिसा सावन बेजार. GSIDCन चलता सेटिंग आनी GMCन जाता डेलीची काजार. लुझोफोनिया कित्याक गोंयान जाय विष्णून एकदां एसेंब्लीन म्हटलेलें. मागीर तेचे टायटल सॉंगाचें तेणें कित्याक बरयलें कातार. गोंयान कोणें केन्ना कोणाक मारलो ना पूण आयच्या पॉलिटिक्सान मारामाऱ्यो खून चोऱ्यो आनी जायते घडटा अंदूच्या डिसेंबरान. सोंपलें दिगंबर आनी चर्चिल पयलीं रेजिनाल्डान केलें गोंय सगळें काबार. अरे पुरो म्हणटा असो पुरो तर आयशी